आज तुम्ही बोनवला खातीर सीएमाक मेळपा येयल्ले कितें म्हणून डिसिजन जालें ना अर्जंटली आमकां कितें केल्लें एक तिनांक सुमार आमकां एमएलएन फोन मारलो ताका फोन मारलो आनी सांगलें की सीएमा कडेन अपॉयंटमेंट घेतला तो आमकां मिडियाकूय सांगपाक टायमूच मेळोंक ना हांवूय बिजी आसलो सगळीं बिजी आसले टायम काडून येयले आमी आतां आमी सीएमाक मेवले बोंडवलाच्याच्यो आमच्या बद्दल आतूर ना सद्याक आतूर पावंक ना कित्याक ही इज नॉट इन गोवा तो सीएमान टायम दिलोलो आमकां सो आतूर म्हणूंक लागलो तुमी वचा आनी मेवा तो आतां आमचो मुद्दो कितें जाला ते आमचे काल जे डिमांड आसले न्हू ते डिमांड आमी एमएलएक दिलेले एमएलएन आतां सीएमाक आमकां येयले आनी बसयले आमी आमचे डिमांड ते कडेन मांडल्या फर्स्ट डिमांड आसलो आमचो की तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स माफ कर तो तेणें रोखडेंच सांगला की आपूण वेटलँडांक बरयता आनी तें कितें तें जो नोटिफिकेशन चेंज करून घेता कितें वन थिंग सेकेंड थिंग टावन प्लॅनिंगाक ते मेल करता सांगला आतां कित्याक आयज पासून थिंगा काम चालू आसलें ते टीसीपी मिनिस्टरान ट्वीट केलेलें ते आयज पासून आसलें तो आमी तो एक नोंदणी काडलो तेणें तें सांगलां की ही वील immediately write to town and planning and revoke all the licenses which is as per the demand from आमचो डिमांड आसलो ऑगस्टांतल्यान ऑगस्ट टू टील डेट एंड थर्ड म्हणटा तो पंचायतीकूय तो म्हणटा आपूण कळयता की बाबा हें करूंक उपकारना म्हणून जेन्ना पासून आमची बोंडवल लेक कमिटी आसा प्लस बायोडायवर्सिटी आहा तेंका कॉन्फिडन्सान घेवन तो तेणें ती लिसन्ड एंड अंडरस्टूड तो आमकां आतां तेणें सांगलां कित्याक आतां रुडॉल्फ आमचे एमएलएन हाडलेले हिंगा सो वी आर वेटींग नाव ते आमी आश्वासनां घेता जेन्ना पासून पेपरार आमकां कांय मेवना आमी हें चालूच दवरतले आतां सांगलां तें बरें आसा आतां फास्ट काल जाली आयज आमच्या एमएलएन हाडले आमकां हिंगा वेरी गूड कित्याक आमकां कांय प्रॉब्लम ना पूण आमकां हें वायट पेपरार जाय सगळें तें आश्वासनां आमी घेवन उगी रावपाचें ना हे फावट सो ओरली तुमकां काय नाका ओरली नाका न्हू आमकां आतां ओरली जाय जाल्यार फाल्यां तेंच हांवें सीएमाक सांगलें बाबा आतां तूं प्रोटेक्ट करतलो आमकां फ्युचर प्रोटेक्शन कितें आहा आमकां आतां तूं लायसन्स सगळीं स्टॉप करता फ्युचर प्रोटेक्शन कितें आहा आमकां तो म्हणूंक लागलो आपूण वेटलँडांक बरयता आनी वेटलँडांकच्यान तें नोटिफिकेशन आनी तुमचें झोन ऑन इन्फ्लुएन्स कितें आहा तें करून घेवया म्हणूंक लागलो आतां करून घेवया म्हटलां हांवें सांगलां ताका दोतोराक की आमी तुका विश्वास आहा आमकां तुजेर टायम पिरियड कितें दिला टायम पिरियड आमी तांकां टायम पिरियड दिला न्हू एक ना ना तेणें टायम पिरियड दिवंक ना आमकां तो इमिजिएटली सांगला तेणें ताका कोणाक आपयलो आनी सांगला तेणें पूण आमी तांकां टायम पिरियड दिला पब्लिकान दिला आमी म्हणजे पब्लिकान डिसायड करून दिला त्या टायम पिरियडार आमी स्टीक जातले तर आतां यू Nothing much. Sorry. So the point is that there are two departments, rather three departments involved here. One is the wetland authority, second is the town planning, and third is the panchayat. Now, as far as the construction which is happening on the ground is concerned, that construction has to be stopped. This is the first immediate thing. Actually, it should have been stopped by now, but I think the MLA could not process that part urgently. So right now, since the MLA has brought us here with the CM has given instructions that the mail should be sent to the panchayat, to the town planning, and to the wetland authority for all our three demands. Now it is still a wait and watch situation for us, because we think that the demand with panchayat and demand with town planning is easily possible, because as already the town planning minister has already said that he is for it. So I think the town planning demand and the panchayat demand should have happened by today, but it has not happened. So we are still waiting, expecting that now, since the CM is mailed the concerned departments, we'll wait for tomorrow. The other demand of wetland authority is a little extensive demand, and that is a little complex demand, because that involves notification. ते आयडेंटिफाय एरिया आहा पळय तेजे नोटिफिकेशन, आनी तुमी पळयलां आसतलें युनिटी मॉलाक तेणी सर्वेच करपाक 4 दीस लायले. सो तशें तें मातशें लांब पडूंक शकता, बट तें सुरू जावपाक जाय न्ही. सुरू जातकीर तें लांब न्ही, सुरूच जायना जाल्यार मागीर तें उरलें. आनी आमच्या हितून आमच्या बोंडवलान आनी एक कॉम्प्लेक्सिटी आहा पळय ती आमी सराक सांगल्या आतां CM सराक. ती कॉम्प्लेक्सिटी कितें, बोंडवलाची अर्दी भाग आसा पळय ती रिजनल प्लॅनान आसा, टावन प्लॅनिंगान, आनी उरलेली भाग आसा ती बांबोलेच्या PDAन आसा, NGPDA कडेन. सो दोन डिपार्टमेंटा कडेन तर आमी आमची तळी काडून मॅनेजमेंटाक दितले जाल्यार ताजी
कसली वाट लागपाची आहा ती समजून घेवपाची. इट्स लायक एक दोन दोतोर आसा, पेशंट एकटो आसा, एक हात एक दोतोर पळयता, दुसरो हात दुसरो दोतोर पळयता, म्हणजे पेशंटाची लागली वाट. तशें आमची बोंडवलाची लागली वाट जावपा नाका. सो सरान कितें सांगलें, CM सरान, की एकदां तें नोटिफिकेशन जावं न्ही, मागीर ताजें मॅनेजमेंट कितें आहा पळय तें पळोवया म्हणून. सो हें आतां तुमकां सांगलां ते भशेन मातशें लांबट, पूण सुरू जायना जाल्यार तें लांबटूय तशेंच उरतलें, म्हणजे वाऱ्यान उरतलें. सो तें सुरू तरी जावपाक जाय. इतलेंच क्लॅरिफिकेशन. थँक्यू.